Vasco MLA Krishna Salkar launched 4 electric buses at the Vasco Kadamba bus stand, reinforcing the push towards sustainable transport. The event was attended by MMC Chairperson Girish Borkar and other dignitaries, making a step forward in promoting green mobility in the port town. खरे 14तले 4 बशी वास्को हाडप म्हटल्यार इतले क्रेडिट वयता तेका बरें काम केलें त्यांनी आनी हो भाजप सरकार इतली बरी कामां करता। आता तुम्ही बस स्टॉपाचेर जाले बस स्टँडय जातलो सगळे जातले वास्कोचे रस्ते म्हणटा पळय त्या मनान गोंयाच्या सगळ्याच्या मनान वास्को तितले रस्ते वायट ना। बाकी गोंयान खंय खंय वायट आसा पण दाजीन ते कंटिन्युअस नॉन स्टॉप सेंट्रल जावं आनी खंय जावं कितें ना कितें पावसान सुद्दां काम करीत रावलो। आमचो हो आमदार असो आसा कोणी कितेंय जरी कितलेंय जरी क्रिटिसायज केलो न्हू त्याचो कांयच फायदो जावपाचो ना। दाजी हो फुडल्या इलेक्शनाक सुद्दां बऱ्या मतांनी निवडून येतलो। आज 14 बसी आज पुराय गोंयान आयल्या तातूंत भितर 4 बसी आज वास्कोक मेळ्ळ्या म्हणजे मुरगांव तालुक्याक मेळ्ळ्या आनी त्या खातीर आज खूब बरें दिसता। हांव सगळ्यांत पयलीं आभार मानता आमचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंताचे आनी मागीर ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर बॉबीन बुडिनो सर जाणें आमकां रोखड्योच ह्यो बसी आमकां दिल्यो आनी हें करता आसतना हांव विसरूंक शकना आमचे चेअरमॅन उल्हास तुयेकर आनी आमचो वायस चेअरमॅन कृतेश गांवकर म्हणजे हांचे कडेन आमी परत फॉलोअप करत आशिल्ले म्हणजे कृतेशा कडेन करताले मागीर कृतेश चेअरपर्सना कडेन करतालो चेअरपर्सना कडेन आमी उलयताले आनी अशें करून आज वास्को मुरगांव तालुका खातीर ह्यो 4 बसीस आयल्या।